सद्याक आमी मंगेश कुट्टेकर आनी कुट्टेकर फॅमिलीच्या फार्मान येयल्ले आनी एक उमेद अशी भोगता, कित्याक जेन्ना आमी फार्मान हांगा पळयता की तरेकवार झाडां, आमी शेतकार म्हणटा, शेतकारांची जमीन आनी फुडें कशें शेतकारी व्हरपाचें हेजेर आमी खूब उलोवप करता, पण प्रत्यक्षान आमकां दिसून येता की मंगेश कुट्टेकर आनी कुट्टेकर फॅमिली जी आसा ती ह्या तेंचो जो फार्म, तेंचो दोंगर आसा, तेंचे जे कुळागर आसा ते तितून कशें काम करून हे घडोवन हाडटा. कित्याक आतां सद्याक आमी मुद्दम भितर सरले ते म्हणून लागले पळोवया म्हणून वचोन. सो आमी पळयलें की उदक, वॉटर सोर्स म्हणजे इरिगेशन कशें करपाचें, ताका लागून तेंच्यान जो झरीचो प्रमाण उदकाचो येता तो कसो यूज करून पायपलायन स्प्रेड करून ह्या जितली झाडां आसा, तरेकवार झाडां, जावं माड आसा, आंबे आसा, पणस आसा, सीताफळ आसा, जावं चिकू आसा, लिंबू आसा, अशी कितलेशे तरे आनी थोडी एक्झॉटिकूय झाडां हांगा आसा. सो अशी कितलेशे तरेची झाडां तेंच्यांनी रोयिल्लीं आसा आनी जे पिकावर जाता, फ्रुट्स जाता, फूड पेरिंग चडशी ते चड प्रमाणात आपणाक घरा कडेन खावपाक लागून ते यूज करता. पण ही पद्दत जी आसा ही आमच्या जाणटेल्यांनी पयलुच्यान आमकां घडोवन दिल्ली आनी शेतकार म्हणून आमी हें पळयता. आनी जेन्ना आमी शेतकार पळयता, खुबशे शेतकार फाटी फुडें जाता, आपणा शेतां सोडलेली आसा, भाटां सोडलेली आसा, दोंगर सोडलेले आसा, पण मंगेश कुट्टेकर जावं तेंची फॅमिली सारखे अशे जे लोक आसा जे काम बसून करून परत हांगा येवन आपणाचो टायम दिता आनी त्या टायमान तुमी पळयता उत्कृश्ट एक खरंच म्हटल्यार एप्रिशिएशन तांकां एंटायर कुट्टेकर फॅमिलीक, कित्याक हे इतले बरे पद्दतीन तेंच्यांनी केल्ले आसा. वॉटर सोर्स जावं इरिगेशन सोर्सूय तेंच्यांनी इम्प्लिमेंट केला, जे करून गिमान पासून तांकां उदकाक लागून प्रॉब्लेम जायना. सो जाता तितले पद्दतीन म्हणजे एडवान्स टॅक्नॉलॉजी यूज करून जावं कशें करपाक शकता हे तेंचे कडल्यान शिकपाची गरज आसा. हांव मागता कोणीय समज तांकां दिसता की तेंच्यांनी हांगा येवन पळोवपाचें, मुद्दम येवन पळोवपाचें तेंच्यांनी कशें इम्प्लिमेंट केला आनी स्वता जावन ते हांगा काम करता, आपूण जावन कितेंय समज करपाक जाय आपूण जावन करता. हांव मागता मंगेश कुट्टेकरा कडेन तेंच्यांनी सांगचें की हांगा तेंच्यांनी कितले तरेची झाडां रोयिल्लीं आसा, कितें तेंकां हें जाता आनी कशें ते फुडें वयता. आतां झाड रोयलां आतांच आमी एक युनिक व्हरायटीचे झाड म्हटल्यार मंगेशान सांगलें आमी एक युनिक व्हरायटी जो मियाजाकी म्हणून एक व्हरायटी आसा, जापानीज मँगो. हो मियाजाकी जापानीज मँगो आतांच आमी 2 रोयिल्ले आसा आनी तेजी जो पर केजी जो रेट आसा तो ऑलमोस्ट 35,000 पर केजी सुमार इतली रेट आसा, अप टू 1 लाख इतली रेट आसा. सो अशें ते झाड आतां एक युनिक आनी एक्झॉटिक झाड तेणेन स्पेशली ऑर्डर करून हाडलें आनी ते आयज हांगा तेंच्या फार्मान रोयिल्ले आसा. आनी हे तेंकां एक भितूल्यानूच एक उमेद येता जेन्ना आमी पळयता की एवरी टायम ते हांव बसून येयलो जाल्यार मुद्दम ते म्हाका व्हरोन दाखयता की अशें आसा, हांगा आसा, अशें आमी केल्लें आसा. सो तेंकां एक उमेद आसा. सो लोकांनी म्हटल्यार तेंचे कडल्यान शिकपा सारकी गरज आसा मंगेश कुट्टेकर तेंची फॅमिली कडल्यान की कशें हें आमी फार्मिंग कशें कल्चर फुडें व्हरपाचो, एग्रीकल्चर कशें फुडें व्हरपाचें ते बाकीचे जे गव्हर्मेंटाची फॅसिलिटीज आसा त्योय अप्लाय केल्ल्यो आसा तेंच्यांनी, त्योय आमी फॉलोअप करता आनी तेय म्हाका दिसता सरकारा कडल्यान बेग्यानच्या बेगीन हेंकां मेळपाक जाय. कित्याक असले फार्मर जे काम करता आनी टायम टू टायम तेंचे सगळे अपडेशन आसता तेंकां टायमली इम्प्लिमेंटेशन जावं पॉलिसी इम्प्लिमेंटेशन हे जावपाक जाय. हांव मागता आमच्या मंगेश कुट्टेकरा कडेन की तेणेन एक 2 उतरां सांगची आनी तेणें सांगचें की ह्या इतल्या तेंच्या जे फार्म आसा तितून ते कितें कितें रोयता आनी कशें तेंची लागवड जाता ती. हांव मंगेश कुट्टेकर, इंटरनॅशनल स्विमर अँड आर्चर. हांव एक डिजेबल पर्सन, पण हांव ते डिजेबल म्हणून अशें दिसना म्हाका, कित्याक हांव नॉर्मल कसो एक वागता आनी म्हाका नाका हांव डिजेबल जाल्लो. हांव आमच्या फार्मान वरायटी ऑफ कितलेच टायप्साचे हांवें झाडां रोयला. आतां सरान आमी 2 आंबे लायला, मियाजाकी म्हणून जापानीज आंबे. म्हाका कडेन खूब तरेचे टायप्साचे झाडां आसा, ड्रॅगन आसा, लवंगां आसा, मागीर बनाना ट्री पासून आसा, पिंक बनाना आसा आनी तेतून कितले 4 काय 5 टायपाचे म्हाजी झाडां आसा आमची बनाना ट्री. आनी म्हाका एक उमेद आहा ही झाडां रोवपाक, पूण हांव झाड रोयच्या पयलीं हांव तेंचो एक उदकाचो प्रोविजन करता पयलो आनी मागीर झाड रोयता. आमी पळयता पयलें झाड रोयता आनी मागीर तें झाड एका वर्सान नाच जाता, पूण म्हाजें तशें ना. म्हाजें एक झाड रोयलें म्हणसर तेका भुरगो कळ पोसता तसो म्हाका एक हें आसा, उमेद आसा. तांकां उदक मेळटा आनी मोर दॅन मातसो 5,000 झाडां आसतलीं म्हाका कडेन न्ही. चिकू, पणस, नाल्ल, मागीर आंबाडे, खूब भाशेचे पेरां, चिकू आनी आमचे म्हाका